आसा ते आमची गांवची हेजे वतीन तुजे मागतात की हे बेगीन तर काबार जावचें आनी आमकां न्याय दिवचो. आमी हें सगळें तुमचे देवीच्या हाती आसा आनी तुमीच आमचें राखण हें करून हे फार्म जे आसा तें बंद जावचें. आनी कसलीच आमकां गांवांत कसलो हें जावचें ना. आनी सातें तुमची वाठारां हें आसा हें तुजे वाठारांत जाल्लें आसा हें तुमी सगळ्यांनी तेजें आमचें हें घेवन हें बंद करतात. तें कितें तेजेर कडक कारवाय जावची अशें आमी ग्रामस्थ तुजे सगळे मागतात. आनी हेजो न्याय आमकां तुमी दिवचो. तुमी हे जाग्यार बसले आसतना तुमकां आमकां न्याय मेळटलो. तुवेंच हें आमकां हितूंतलें आमकां सॉल्व करचें. जे आमकां जेनिफर फॉर्मान हें केलें आसा आनी तेणें जें कितें केलां तें आमच्या गांवांत त्रास जाता. आनी हाजेर कितें फाल रोगराई कितें येयलें जाल्यार आमकां तुमी आमकां सारवार करपा जाय. आनी ताका हांगचो सामकोच अकलपट्टी करून ताका सामको धांवणो जालो. आनी जें तें कितें करता ताका आमकां हें तेजें फळां येवचें न्हू. हें इतलेंच आमी तुजे कडेन मागता. देवाची राखण देव मला जाता. सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगविद्यागम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं ॐ ऐगिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दनुते गिरिवरविन्द्यशिरोदिनि वासिनि विष्णुविलासिनि विष्णुनुते मनोकामना आहे जे काय फार्म आहे ते तिथून निघून जावं. त्या जागेमध्ये त्या वास्तूमध्ये सदैव सुख शांती राहावं. त्या वासापासून जे गावकरी मंडळींना त्रास होतो ते त्रास निवारण व्हावं म्हणून श्री सोमनाथाच्या चरणी ह्या नावाला सभापती